भयणीनो तुमकां ह्या भाग्यवंत हप्त्याचे कृपेचे शुभाशय तशेंच मुखल्या हप्त्या दिसांनी आमी आचरण करच्या पास्क परबेचे शुभाशय हांव फाटयतां. आमी एक भोव संकीर्ण आनी संदिग्ध स्थितीर आसा. ह्या काळार हरियक लोहरियकल्याक कितें जाता, कितें जावं येत, कितें करयेत म्हणल्या विशांतच एक सवाल आसा. सगळो संवसार COVID-19 ह्या सांक्रामीक पिडेच्या भिरांतेन घावजेणेन चलता आसतना आनी असल्या संदर्भार आमी सोमया लागीं वचून खंडी सोमया थावन महात्र आमचो सांगात आनी धैर जोडयेत. थंयसर दर्यांत वदाळ येता आसतना सोमया लागीं येता आसतना सोमयाचो सांगात मेळटा आसतना सगळें शांत जालें, जड वारें रावलेलें. मार्काच्या सुवार्तेंत चवथ्या वस्परान साळीसाव्या वळींत आमी वाचतां नियाळ अल्या एका संदर्भार भोव संदिग्ध काळाचेर आमी सभा रिलीसांव शिकते आसाव आनी शिकोंक आमकां अवकाश आसात. पापा फ्रांसिसान म्हणलें ह्या वेळार ह्याच संदर्भाक लागून सगळो मनशा संवसार एक कुटाम एक समुदाय म्हण द होल ह्युमॅनिटी इज वन कम्युनिटी आनी अशें एक सार्वत्रीक संबंद ह्या संदर्भार ताणें उसारलो. आनी अल्या एका फाटतळाचेर ह्या वरकाडी बवारीच्या गांवांतल्या लोकांक थंयलो खरी एकलो संदिग्ध स्थितीर आसता आसतना तांकां कितें तरी आदार दिवचे. खरी एका दिसा वावर करून कुलीच्यांनी वावराक असो न्हू वावर करून जियेतली आसात आनी तांकां कितें तरी ह्या वेळार एकामेकाक पावाचें म्हणलें चिताप सभाराच्या मतींत येता आसतना हेल्पींग हँड्स COVID-19 म्हणलो एक वॉट्सअप ग्रूप थोड्याच एका हप्त्या आदीं सुरवात जालो आनी सगळ्यांनी सांगात म्हणून हाताक हात मेळोवया अशें म्हूण एक उलो ह्या फिरगजेच्या सभारांनी दिता आसतना थंयसर घडये भितर म्हणल्या बरी 60 ते एक जाणांनी वेगवेगळ्या कोनशात हांव न्हू थंयसर कुमकेचे हात मेळयले आनी ताच्या सांगात सभार स्वयंसेवक ह्या फिरगजेच्या सांगात मेळलेले आसात. आनी आज ह्या फिरगजे बाबारीच्या 150 कुटुंबांक भोव गरजेवंत आनी गरजेवंत कुटुंबांक एक रांदपाच्या वस्तूंचे 20 वेगवेगळ्या रांदपाच्यो गरजेच्यो वस्तू तांणी मेळयल्ले हली 150 किटां 150 गरजेवंत कुटुंबांक पावयते आसात. आनी ह्या संदर्भार ह्या सर्व 60 दानी आनी हाच्या फाटल्यान वावर गेल्ल्या सर्व फिरगजांतल्या स्वयंसेवकांक मुखेल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जिवंत क्रिस्ताची धाराळ आशिर्वाद तुमच्या हय एकल्याचेर मागता आनी कोण गरजेवंत आसा तांकांय देव आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून हांव ह्या वेळार आशेता. आनी परत तुमकां हरी एकल्याक ह्या कृपेच्या दिसांचे शुभाशय आनी कृपेचे उल्लास आनी सांगात आस पास्क परबेचे उल्लास हांव पाठयता. देव बरें करूं. थँक्यू. कितें बरें केलाय तें आसतले उरो उरलोले मातयेन तुवेता पुरो मनशाचे मरण घटनेक तारूण एकासेका घडयेन सरो येता सोरो कितें बरें केलाय तें आसतलें.